हांव तुमकां आवळा सरबत आनी लिंबू हें मिक्स करून सरबत दाखयतां. कारण आवळा सरबत तुमकां हांवें रेसिपी सांगिल्लीच आसा आनी केल्ली आसा. तुमी रेफर करूं शकता कशें आवळा सरबत. आनी इवन लिंबू हांवें हो जो लिंबू आसा हो पिळून घेतिल्लो आसा हो लिंबू. तर पयलीं कितें करप जाणा, हें आवळा सरबत तातूंत ऑलरेडी साकर घातिल्ली आसा. तातूंत इल्लें अशें घालप आनी हातूंत कितें करप, हें उदक आसा न्ही थंड तें तातूंत एड करप. हातूंत इल्लें एक कमी जालां म्हणून तातूंत हांव एड करतां. आनी पळय आतां हातूंत उदक हें एड करप. समजलें? हें अशें उदक एड करप आनी हो जो एक लिंबू पिळून घेतिल्लो आसा तो तातूंत इल्लो इल्लो घालपाचो. आनी आतां हें जें सरबत आसा पळया, हें सरबत केल्लें आसा तें आतां तुमकां अशें धवळून घेवंक जाय. एकदम अशें जितलें तुमकां उदक जाय तितलें घालूं येता, पूण हांवें थोडेंच उदक घातलां. हें अशें आवळाचें सरबत, तातूंत एक लिंबू पिळून घातला आनी अशें हें आतां ऑलरेडी अशें दनपारचो वेळ आसा आनी गरमी पण आसा, तेन्ना हें अशें सरबत घेतलें तर जिवाकूय बरें, हेल्दी ड्रिंक. तर ह्या हाजी रेसिपी कांयच ना. तुमकां तातूंत जर आयस क्यूब बी घाले जाता, पूण हांवें ऑलरेडी थंड उदक घातिल्लें आसा. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा तर तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. धन्यवाद.